मोगाचनो सांतिसीम त्रिंदाद एक मान करून आयच्या दिसा समया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमकां गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. इजाया प्रवादच्या बुकान 5:5 वसरान 3ऱ्या वळीर. Isaiah chapter 45 verse 3. I shall bless you with hidden treasures and the wealth. सर्वेस्पर देव सर्गुक्तगान आमचेर आशीर्वाद घालता आसतना ताका आमच्या मदें भोवपवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावयान तें गीत आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत A22 A22 आराधान आराधान स्वादीक सक्रामेंताक भक्तीन मनान खालत्या काळजान करतांव नामान. पेज नंबर 31 30 आनी 1. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंताक भक्तीन मना कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. भक्ती मना कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. करतांव तुका नामान. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो. तुका मेळो काशेता आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळो काशेता आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक भक्ती मना कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. भक्ती मना कालत्या काळजान करतांव तुका नामान. करतांव तुका नामान. समया गर्गा आनी होकलाप दिया. ताणें केल्ल्या सर बरेपणा पासून ताची स्तुती करया. ताणें आमची सोडवण केल्या. ताचें आराधन करया. तो सर पदवेदार सर सत्यवन आमच्या जिवितांत सर वस्तू आमकां वदक्षून दिवन व्हडा मोगान तो आमची जतन घेता. आमकां लिपोवन दवरलेली दिरवी आनी गुपित संपत्ती भरपूर मापान तो फाव करता. देखून ताका आमी म्हणया बरो गवळी समया तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरीक आमकां पावोवचो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरीक आमकां पावोवचो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरीक आमकां पावोवचो. तुजें जिवीत आशेता आत्मीक खाणाक लालेता. तुजें जिवीत आशेता आत्मीक खाणाक लालेता. हर एक दिसा तुजे संगी सोलो काशेता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन
करता तुका नामा भक्ती मनान कळत्या काळजान करता तुका नामा करता तुका नामा हालेलुया आज आमकां मेळटा देवाचें उतर कोरिंथकारांमदलें दुसरें पत्र 5:7 बोट 2 Corinthians chapter 5:7 साम पावला मुखांतर मोगाचें हें देवाचें उतर म्हणटा कित्याक आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान जियेता हालेलुया म्हजे उपरांत तुमी म्हणा कित्याक आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता कित्याक आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता पयसमियान जेजू आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीक दिसता तो दोवो गोवांचो वंडो पूण तूं समियान जेजू तान तूं हजार आसाय कित्याक तुवें आमकां म्हळाय घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड घेयात आनी पियात हे म्हजें रगत हांव तुमच्या सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणून तुमी उगडास दवरा वय समियान जेजू तुजो उगडास आमी काडटा तूं आमच्या सांगता हजार आसाय आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक तूं दिसताय तुजो आमकां अनुभव जाता तूं आमच्या मदेगात आसाय तुज्या देवपणांत तुज्या मनशापणांत आमच्या जिवितांत जे कितें आमकां गरजेचें तें सगळें तूं आमकां वदाक सोन दिताय तूं केदो व्हरतो देव कितलो महान देव कितलो तूं आमचो मोग करताय बरो ममतोच्या मापान आमच्या काळजांत तो दैवीक बरवसो तुवें घालाय आमकां बरवशाची यात्री केल्याय हें जुबलेवाचें वरस पळोवंक तुवें आमकां फोव केलाय तुका उलो मारता आसतना तूं हजार जाताय तुजे कडेन विचारता आसतना तूं आमकां सकट वस्तू दिताय तुका जावं अर्ग आनी होकलाप सासनाच्या सासनाक हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगा जाणो आमी भावार्थान आनी विश्वासान आमी गावया तें गीत तूं सुपुरो म्हाका तूं सुपुरो तूं सुमुजो गवडी बरो तुमच्या त्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत E9 ऑन पेज नंबर 112 112 112 आज समी जेजू तुज्या जिवितांत वर्तें अजाप करचो आसा बरो गवळी जावन जे कितें तुका जाय तो तुका दिवचार आसा एक बरो गवळी आपल्या शेळयेक आरावन धरता आपल्या काळजाक तुकाय तो आरावन धरतलो आनी तुका बुजयतलो तुजें दुकां पुसून काडटलो तुज्या जिवितांचो काळोख आनी अंधकार सगळो नपयस करतलो तुज्या व्यापार वैवटाचेर तुज्या बिझनसाचेर तुज्या बेळ्याचेर तुज्या भुरग्यां तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या येवजणेचेर तुज्या मोगाच्या पत्नीचेर पतीचेर आवय बापायचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालतलो वय समयाक उलो मार तुज्या शिकपाचेर वय धाव्याची भुरगीं शिकोवन आसात वय विशेष स्तरान शिकोवन आसात PUCची भुरगीं विशेष स्तरान शिकोवन आसात तुमचेर आशिर्वाद घालतलो जो कोण उंच शिकोवंक आशेतात कसलेय इंटरव्यू दिवंक आसात कसलेय वय क्वॉलिफायींग एग्जाम्स आसात तातूंत सगळ्यांक तुमकां यशस्वी दितलो काळजान तावन समयाक म्हण तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी खरो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्मानातावन कन पारो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्मानातावन कन पारो तूंच पुरो समया तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो तूंच पुरो समया तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो हो मोगाच्या न्हू समयाक आमच्या जिवितांत स्वागत कर तूंच पुरो समया तूंच पुरो म्हूण सांगचें वर्तें भाग आमचें कित्याक ह्या संवसारांतलो मनीस मोगाच्या न्हू जियेता आसतना केवळ दोळ्यांच्या दिश्टीन जियेता
पूण आमी तरी भावार्थाच्या दिश्टीन जियेता देखून आमी भरवशाचे यात्रेक भरवशान आमी जियेता वय मोगाचेनो संवसार तरी आमकां दोळ्याच्या दिश्टीन जियोंक चड आनी चड आमकां प्रेरणा दिता उत्तेजन दिता आनी आमकां मार्गदर्शन दिता वय ल्हान आसतनाच आमकां शिकयलां बोर्ड पळय वय ब्लॅक बोर्ड पळय म्हणून टिचरीन सांगला आ ई बरोवंक शिक ABCD बरोवंक शिक वय तुजो टेक्स्ट बूक पळय परतून आमकां सांगलां ते गायड्स पळय आनी मास्टराकच पळय टिचरीकच पळय वय तांकांच पळय मोगाच्यान आमकां निरंतरी पळोवंक शिकयलां वय तें पळय हें पळय आनी तें वाच आनी तेंच सारकें विज्ञान तूं वाच हिस्ट्री वाच ते इंग्लीश हिंदी कितें आमचे कन्नडा या मराठी तुका कितें शिकोवंक आसा हे हर एक तूं पळोवंक मोगाच्यान आमकां शिकयलां कित्याक संवसारांत मोगाच्यान जें कितें दिसता तें म्हत्वाचें वय देखून मोगाच्यान कितले जाण सोबीत जावंक पळयतात बरे एकान केस उगयतात आनी केस काळे करतात आनी थोडीं जाणां वय विविध रंग ताका दितात तोंडार विविध तरांचे क्रीम लावन सोबीत जावंक ते पळयतात सबायाचे संगती वय सगळ्या खोडी घालतात बऱ्यांतले बरी वस्त्रां घालतात बऱ्यांतले बरे शू घालतात बऱ्यांतले बरी वॉचां बऱ्यांतले बरे नग बऱ्यांतले बरें कार तांचें कितलें बरें मोबायल आनी अशें तांचें घर जागो विविध तरान सुरंगारावन दाखोवंक पळयतात मोगाच्यान थोडे फावटी मोगाच्यान आमकां फसयतात काराचें एडवर्टायजमेंट पळयल्यार थंयसर एक ल्हान भुरगें 16 वर्सांचें भुरगें थंयसर कारा मुखार उबें रावलां सोबीत सुंदर जावन न्हेसोन चली त्या चलये लागीं ड्रायव्हिंग लायसन्स ना ताका कार सोडूंक येना या कार सोडचे तसली आशाय ताका ना जाल्यार वय आमकां तें पळयत आसतना वय तें कार काण घेवन म्हण आमी बघता आनी आमी पळयता थंयसर एक सोबीत सुंदर हिरो थंयसर वय कसले एक थंड पिवन तो पियेता आनी तें पियत आसतना आमकांय पियो म्हणून बघता पूण तो व्यक्ती तो हिरो केदींच तें पिवंसना कित्याक तातूंत लक्कावरती शुगर आसा साखर आसा मात न्ही तें पियेल्यार जिवाक वायट पूण तें एडवर्टायजमेंट पळोवन मोगाच्यान आमी मोगाच्यान आमी फसवून पडटा वी आर चीटेड वी आर लुटेड वी आर मिसगायडेड समटायम्स मोगाच्यान आमकां तें समजना आमकां मोगाच्यान वय संवसार पळयतना सोबीत दिसता आनी आकर्शीत करता वय मोगाच्यान संवसारांत आमकां आकर्शीत करतात आमकां दोळ्यांक दिसचें सोबीत दिसचें जें कितें कानाक आयकूंक बरें लागता तसलें म्युजीक आमकां बरें लागता आमकां हुंगोवंक तो परंबळ तें सेंट तें परफ्यूम तें डिओडोरंट आमकां बरें लागता आमकां आपडटना जें कितें आमकां बरो अनुभव दिता थंड जाता ह्या खुशालाय भोगता ह्या मजा भोगता ह्या लैंगीक ओडणी भोगता तें आमकां बरें भोगता आनी अशें मोगाच्यान आमकां फसयता देखून ह्या दिसांनी पळय कितलेशे जाण वय स्कॅम करतले सायबर क्रायम करून कितले जाणांचे पयशे लुटल्यात आनी ते म्हणटात बरें करून तो उलयलो फादर भारी आपुरबेन उलयलो आयकूंक बरें लागलें आनी तो पळोवंक बरो दिसता देखून हांवें ताका रीण दिलें ताणें म्हाका फाटीं दिवना आनी तो म्हाका सोबीत दिसलें भारी बरें दिसलें वय बऱ्या नडत्याचें म्हण दिसलें दोळ्यांच्या दिश्टीक दिसलें पूण भितर तें सारकें ना वय मोगाच्यान भितर एक भायर एक संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा देखून मोगाच्यान आमी फसवून पडूं नजो देखून पळयत पुस्तक म्हणटा दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्था वरवीं आमी जियेजय सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून सर्गींच्या राज्याचेर जें कितें आमकां दिसना त्या सर्गाचेर दीस लावन वय जें कितें आमकां दिसना सासणीक जिवीत ताचेर दीस लावन आमी जियेजय देखून सोम्याचो आधार आमी मागया विशेश जावन दाव्याची परिक्षा बरोवची भुरगीं ह्या दिसांनी विशेश तरान शिकून आसात केदींच तांणी डिस्ट्रॅक्ट जावन सो मोबायल पळोवन चांत या TV पळोवन चांत या नाका जाल्ल्या खंयच्याय संगतींत भैरवेच्या संगतींत वय तांणी डिस्ट्रॅक्ट जायन अशें आमी तांच्या खातीर मागया मोगाच्यान आनी आमा समेस्तां खातीर मागया सोम्याक आमी म्हणया तुंच आधार म्हाका तुंच आधार तुंच सरकार पावोवचें दार तूं सादार म्हाका तूं सादार तूं सरकार पावोवचें दार तूं साधार म्हाका तूं साधार तूं सरकार पावोवचें दार वाट सुकलेल्यांक तूं फुडा पातकी मनशांक माफुदा वाट सुकलेल्यांक तूं फुडा पातकी मनशांक माफुदा तूं सादार सोम्या तूं सादार तूं सरकार पावोवचें दार तूं सादार सोम्या तूं साधार तूं सरकार पावोवचें दार मोगाच्यान आमची भुरगीं दाव्याच्या परिक्षेक शिकतात आनी परिक्षा बरयतात ह्या दिसांनी PUC परिक्षा बरयतात तांचे खातीर विशेश तरान आमी मागया सोम्या जेजू तांणी कशेंच वय डिस्ट्रॅक्शन जावन नजो तांचें मन
ध्यान शिकपाचेरच तांणी केंद्रीकृत करीचे. ह्या दिसांनी थोडी जाणां फोन कर सांगले एकलो भुरगो हय राती उठोन म्हणालो म्हणजे इश्ट आपयतात म्हणून भायर गेलो आनी भायर गेल्लो तो भुरगो त्या इश्टां सांगता वय वायट कामां करूंक गेलो, सोरो पिवंक या ड्रग्स घेवंक आनी गमाता करूंक. कित्याक शिकपान ताका मन ना जालें, ताजे थोड्या इश्टांकी मन ना जालें. शिकप कित्याक बारीक कश्ट ते शिकाचे राती जाग्यार रावन शिकाचे, सकाळीं बेगीन उठोन शिकाचे. त्या दिसांनी मोबायल वापरून जो इश्टां सांगता भोंव नजो, पूण कित्याक तें करूं नजो. देखून हांव तें करतां. म्हाका जेन्ना संवसार आकर्शीत करता आमच्या भुरग्यांक वय मग जेन्ना आमच्या भुरग्यांनी वय केवल दोळ्यांच्या दिश्टीन जिवचें न्ही, वय आत्म्याच्या दिश्टीन तांणी एक बरो फुडार आसा करूंक आसा. वय समिया जेजू आमच्या भुरग्यांनी एक बरो फुडार आसा करूंक आसा. बऱ्यांत बरे मार्क्स काडूंक आसात. PUCंत प्री युनिवर्सिटी या प्री डिग्री 11th आनी 12th आनीकय चड बरें करून तांणी सायन्स या कॉमर्स या आर्ट्स तांणी शिकूंक आसा. आनी ताच्या उपरांत बऱ्यांतले बरो फुडार तांणी आसा करूंक आसा. बऱ्यांतले बरें शिकप तांणी शिकूंक आसा. डाक्टर जावंक आसा, इंजिनियर जावंक आसा, एरोनॉटिक सायंटिस्ट जावंक आसा, मायक्रो बायोलॉजी करूंक आसा, या ऑडिटर जावंक आसा, या तांणी लॉ करूंक आसा. विविध तरान जिवितांत महान फुडार आसा करूंक आसा. देखून आमच्या भुरग्यांनी बरें करून शिकचें. वय समिया जेजू वय जाणी तांचें शिकप अखेर केलां, तांणी तांची देणी तालेंतां बरी उर्जीत करून बरें काम करूंक आसा. एक कुटुंबाक एक आदर्श जावंक आसा. आवय बापायचेर आशिर्वाद जावंक आसा. कुटुंबा जायतलो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आसा. केदींच तांणी फसवून पडचें न्ही, आड वाटेन वेचें न्ही. वय समिया जेजू देखून आमच्या तरणाट्यां खातीर आमी मागता समिया जेजू. आमी मागता समिया जेजू हांव वय काजर जावंक आशिल्ल्यांक वेळार एक बरी सैरीक फाव कर समिया जेजू. बरी सैरीक बऱ्यो जिविताची सांगातीन वेळार काजर जावं, वेळार भुरग्यां बाळांनी तांणी आपलें कुटुंब नेटोवन घेवंक तांकां तूं फाव कर. जो कोण यासाक जावंक आशेता, मिशनरी जावंक आशेता, रिलिजियस जावंक आशेता, संवसाराक पाठ कर. सांत आंतोनी बरी वय, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन बरी, सांत जुजे बरी वय आपणाक देवाच्या उतरांच्या परगटणेक समर्पण दिवंक समिया जेजू तरणाट्यांचेर आशिर्वाद घाल. वय जायते कश्ट अनुभव करन आसात तांचे समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल समिया जेजू. तांच्या सर गरजांनी पाव जेजू म्हण तुजे लागीं आमी मागता. तुनसू फावो म्हाका, तुनसू फावो, तुनसू म्हज्या वाटेक दिवो. तुस फावो म्हाका, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. तुस फावो म्हाका, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. जीव दिलोय दावडावन काळो, बरवशाचें कीन फाको. जीव दिलोय दावडावन काळो, बरवशाचें कीन फाको. तुस फावो सौम्या, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. तुस फावो सौम्या, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता 70 आनी 8 स्वरान 40 आनी 1 ओळीर. Psalm 78 verse 41. परत्यान तांणी देवाची परिक्षा केली. परत्यान तांणी देवाची परिक्षा केली. म्हणजे ते देवाचेर पातयेले नात, केवल तांच्या दोळ्यांच्या दिश्टीक पातयेले. भावार्थान देव कितें तांच्या जिवितांत करूंक देवाक साध्य गे म्हणलें ते पातयेले ना. अब्राम आनी सारा पळया मोगाच्या न्हू. अब्रामाक 9 वर्सां प्राय जाल्ली आनी साराक 19 वर्सां प्राय जाल्ली. 99 आनी 89. तुमी चिंतेत कितली ती वय अस्क जाल्ली. तांचे हाडां दुखतले, गांठी दुखतले आनी तांकां बसोवंक जायनातलें, उठोवंक जायनातलें, पेंकट दुखतलें, वय आंगार मिरयो पडलेले. साराचो तरी गर्भ सुकुल्लो. अब्रामाक तरी कसलेंच त्राण नातलें, पूण देवान दिल्ल्या बसावणेचे तांणी पातयेणी केली. आकाशा वयल्यान नखेत्रां बरी, दर्या तडेचेर रेवे बरी, हांव तुमची सतत करतलो. अब्राहमा हांव तुका एक आशिर्वाद करतलो, तुजे तावन वर्ती संतत उत्पन्न करतलो. उत्पत्ती बुकांत 12व्या वसरांत सुरवेरच अब्राहमाक देवान केल्ली बसावणी देवस पंथा पवयतलो. आपणाक आपण दिल्लो देव विश्वासी म्हणून अब्राहम पातयेलो. म्हणजे तो कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन तो जियेलो ना. जे कितें ताका दिसता, जे कितें ताका भोगता, जे कितें ताका कश्ट दूख आनी कितें अस्कत काय आसा ताचेर ताणें दिस घालिना. पूण सोर पदवेदार एल शडाय, सर्वशक्त देवरो, ऑलमायटी गॉड, ऑमनिपोटेंट गॉड, व्हॉट ही कॅन डू ही बिलीव्ड. आनी देखून मरणाक तेंका एका मनशा तावन मोगाच्यान आकाशा वयल्या नखेत्रां बरी आनी तर्या तडीच्या रेवेर
रेवे बरी असली संतत देवान उत्पन्न केली तुझ्या जिवितांत ती देव तेच बरी वय त्या तरान आशीर्वाद घालूं अशें येता देखून देवाची परीक्षा करी नाका देखून म्हज्या उपरांत सांग परत्यान ताणी देवाची परीक्षा केली परत्यान ताणी देवाची परीक्षा केली वय समियान जेजू परतून हांवें तुजी परीक्षा केल्या तुका साध्य घे म्हणून विचारला तुजेर असलो भरवसो हांवें होगडायला पूण समियान जेजू म्हज्या जिवितांत तुका वर्ते येवजणे आसात म्हज्या फुडारा पासत म्हज्या हिता पासत वय भरवशान भरलेलो फुडार म्हाका दिवंक देखून समियान जेजू तुजेरच सांगपाक येता तुंच म्हाका यशस्वी दिताय तुंच म्हाका जैत दिताय तुंच म्हज्या परीक्षेनी म्हाका उत्तीर्ण करताय बऱ्यांतलो बरो फुडार तुंच म्हाका फोव करताय अर्गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू देखून आतां आमी गावयान तें गीत E10 ऑन पेज नंबर 113 E10 तुजे तें आसा वाडची जर समिया तुजे तें आसा जिवीत तुजे थंय आसा वाडची जर समिया तुजे थंय आसा जिवीत तुजे थंय आसा दया माया सौम्या तुझे थंय आसा काकू तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता तुका वंदिता तुका हसिता तुका वर्णिता तुजो मोग करता मोगाच्यान आसकोण जो कोण ज्ञानान दिवस आचरिता तांचे सांगत आमी संतोष पावता भोव पवित्र सक्रामेंतलो सोमी जेजू तुमचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं मरिये माहेती सांता भक्तांनी आनी आंज बडवांनी तें तुमच्या सर गरजांनी देव पावोनी तुमचेर तुमच्या आवय बापायचेर भाव भयणीचेर भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या कुटुंबाच्या समेस्तांचेर तशेंच तुमच्या हर एका वावराचेर देव आशीर्वाद घालून दी म्हण मागता स्टेला मेंडोन्सा मुदारांगडी सेलिब्रेटिंग 80th बर्थडे अभिनंदन पाठयता सेल्विन ब्रगांझा लंडन सेलिब्रेटिंग बर्थडे रेश्मा पिंटो मस्कट आपल्या आवयच्या जल्मदिसा देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांचे सांगत आमी संतोष पावता तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी आसर्य दैविकलो रितीन मंदिराद्वारे तांणी अनुभव केला पूजा नेवीस नायगांव गुड हेल्दी बेबी बॉय रेवियन तशेंच बरी भलायकी पासत बेन्नी सिक्वेरा बरी भलायकी आनी एक बरें काम देवान फोव केल्ल्या पासत पूजा नेवीस नायगांव सपोर्टीव लायफ पार्टनर देवान दिल्ल्या पासत पूजा नेवीस नायगांव my brother's headache nerve pain reduced he is healed he is healthy now and he is able to do his work very well in Gulf so thank you Jesus praise you Jesus म्हणून सांगता ज्योती डिसोजा आनी कुटुंब तशेंच सोनल मोंतेरो आनी कुटुंब ऑस्ट्रेलियांतावन देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात प्रिसिल्ला बेनिसी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता आनी विनोदा सांतीस कुलशेकर अनिताय देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत गुण जायना म्हणले तसले कॅन्सर पिडा गुण जावन वय आतां बऱ्या भलायकेंत आसा देखून पास जायना म्हणजे दिलें अमेरिकाचे त्या विजा इंटरव्यूंत 3-4 फावटी दिल्ले आनी 5 फावटी देवान वय ताच्या ऐन वेळार ताणें पास करून ताका आतां US वचोंक सगळी तयारी फोव केल्ल्या पासून कॅनडांत आसात थंय तावन US काम करच्या खातीर थंयसर एक एग्जाम बरोवंक आसली त्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सान पास केल्ल्या पासून MBBS डाक्टराची 4th सेमिस्टरची एग्जाम बरयतना ताप आयिल्लो एग्जाम बरोवंक कस जातलें दैविकलो रितीन मंदिराक उलो मारलो आनी देवान ती परीक्षा बरोवंक बरें फोव केलें मात न्ही चिंतल्याचे की 3rd मार्क्स येदोळ पर्यंत मेळना ना तितले मार्क्स हेरां भुरग्यां प्रास 3rd मार्क्स मेळोन टॉपर जावचे भाग देवान फोव केल्या पासून देवान एक वर्तें विजमीत केल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता दंपराकटीची दूख उणें जाल्ल्या पासून मानसीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासून एक बरें काम फोव केल्या पासून घराचें काम वेळार पंता पावोवन देवान फोव केल्या पासून बँकाचें लोन मेळनातलें तें
मेळच्या पर्यंत देवान आशीर्वाद घाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता देखून तांचे सांगता मेळोन आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गान होगलाप तुका सोम्या जेजू. आता आमी मंदरसन गावया तुजे तें आसा सासनीक जिवीत सोम्या तुजे तें आसा दैवीक जीव. तुझे थंय आसा सस्तीक जिवीत सोम्या तुझे थंय आसा दैवीक जीव. तुझे थंय आसा विशेष सोम्या तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. सोम्याचो मोग कर मोगाच्यान सगळे आमच्या गरजां पासत काळजांत तावन आमी मागया. मागो उलो दिला रेजिना गोम्स भटकाळ बरी भलायकी लाभच्या पासत सेलिना मेंडोन्सा पावलीन मिनेजेसाक बरी भलायकी आनी वय सर बरेपण देवान लाभोवच्या पासत शी वॉन्ट गुड जॉब एंड शी ऑफर्ड टू सेंट एंटनी जॉयस पिरेरा फ्रॉम मारेल. तशेंच आल्फ्रेड आनी हेलेना डिसिल्वा बेंगलोरू फॉर शॉन रेन्स आनी लायसन्स 10th SSLC एग्जाम्स. विरा तावरो आनी कुटुंब विशेष आपल्या त्या पासत बेंदूर तावन सेलिन लेविस हिलिंग फ्रॉम नी एंड जॉयंट पेन्स आनी गुड जॉब फॉर माय सन. आनी तशेंच कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारच्या पासत वय प्रोस्टेट ग्लँडाच्या कॅन्सर तावन देवान गूण करच्या पासत ओवेरियन कॅन्सर तावन देवान गूण करच्या खातीर किडनीची सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत गॉल ब्लॅडर स्टोनाची सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत लंग्सांत वय कॅन्सर जाला सर्जरी आसा ह्या दिसांनी ती सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत घराच्या जाग्याच्या समस्या आसता तांचे देवान निवारच्या पासत पती तावन बेबद्या पती तावन इजा बघून आसात कस संकस बघून आसात तांतले देवान निवारच्या पासत एक घोव विशेश तरान दुबावता बायलेक कश्टिता घरांतलेच भायर घाला केदाळ पयशां खातीर तो दोस्ता वय तिका वय तिच्या घोवान बरें जावन तिका घरा फाटीं खाण घेवच्या पासत दू सांगलें आयकना वय घराक सांगनासतनाच पयल्यान तें रेजिस्टर कातर जाला आनी कोटमातावन पयस केला आनी त्या चेडवान भवडतासो वसवाड स्विकार करून पाटी येवन काजारी पोपय सक्रामेंत घेवन ताणें जियोवचें पासत आनी वय बरें जिवीत पवित्र जिणी जियोवचें पासत काजर जावंक आयकनातल्या तरणाट्या साले आनी वेळार काजर जावचें पासत बेबद्यांनी झरो सोडच्या पासत मागोवंक सबार जाणांनी उलो दिला. ड्रग एडिक्ट्सांनी त्या एडिक्शनांत हांव भायर येवच्या खातीर उलो दिला. परगांवांत बरें काम मेळच्या खातीर वचोंक साध्य जावच्या पासत इज्रायलाची विजा मेळच्या खातीर इज्रायल गेल्ल्या भुरग्याक थंय वेळार काम करूंक साध्य जावच्या पासत मानसीक पिडा गूण जावच्या पासत ह्या सर गरजां पासत सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यां पासून मागया मन्स मायंड मास फॉर माय बिलवेड मदर जॅनेट डेसा फ्रॉम डेसा फॅमिली. तशेंच देवादीन विल्मा डिसोजा देवादीन कार्मिन डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा. माय फादर्स 9th year डेथ एनिवर्सरी थॉमस पिरेरा ताचें नांव. वय सोल ऑफ संतान आनी ग्रेसिना कुटिनो मुंबय. डिपार्टेड सोल्स ऑफ फॅमिली मेंबर्स पावलीन कारवालो कारवार. सोल ऑफ जेराल्ड डिसोजा आनी सरिता डिसोजा बद्यार. सोल ऑफ आयोना पिंटो. सोल ऑफ आयरीन रिटा मिनेजस आनी नवीन मिनेजस. सोल्स इन द पर्गेटरी बाय सिंथिया लोबो मँगलोर. सकड मरणन पावल्या पासत मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. पोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद सोडूंक आमी तयार जावया आनी म्हणया तुजें तें आसा दैवीक संतोष सोम्या तुजें तें आसा उजवाड. तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या तुझे थंय आसा उजवाड. तुझे थंय आसा बोगसणे सोम्या तुझे थंय आसा दैवीक. त्या वर्षी म्हज्या पांयाच्या बोटाच्या ल्हान बोटाच्या इड्यांत एक खेळो जाल्लो. हांव चलोवंक मस्त कश्ट जालें आनी जेजू कडेन मागलें पूण जेजून उचीत म्हाका हांगा येवंक पाव केलें. आनी सोमारा दिसा फादरबान म्हजें नांव एकच फावट सांगलें आनी तुज्या पांयाचो खेळो जेजून काडलो म्हळें. आनी त्या दिसा म्हज्या पांयाचे पडापड उणी जाली. प्रेज द लॉर्ड. ताळये पेटोवन आमी देवा घरगा आनी होकलाप दिवं. हरसिल्लो जावं सर्वेस्पर देव आमची सर पिडा गूण करता.
म्हजें नांव अल्फोन्सो डिसोजा बंटोळ. हांव क्रेशीकार. एक म्हज्या पांयाच्या गांठीक दुखी सुरू जावन आल्ली गोरवां पुरो विकून केली हांवें. मागीर परतून एक हाडली तितके सोमा जालो तांतूय जालें ना ती इकलीच. म्हाका मागीर घराचे पुरपुरे वाडले परतून हाडून दवरल्या. मागीर आतां ती म्हणलो तूं सीदा वच सीदा वच परतून एक हाड म्हणलें. परतून हाडून घाली बांदून घाली आनी कित्याक म्हाका हांगाचे भाग मेळना. रोशन आयलो रोशन फादर येता हितून वय तर अर्ले दिसा कारण येता बाय सरलो रावलो इकरा जाताना 12 12:30 येताना आयले. नालो रेडी करून 2 जेवलो रेडी करून बाय सरलो. तशें येवन पावतना गेटी भितर येताना तर म्हाका कालेंग भोगलां. सो पांयाचे वाटी मोडून गेल्ले सारक्यो जाल्यो. आतां मात्र एक बाय तिके दुका एक कोकरा पासून दूद वाडून जायनातलें जाल्यार आतां आणकी 2 हाडी आनी भोगता म्हाका ह्या जाग्यार म्हाका हांगातान बसतो बरें पडना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. Okay, Alphonse. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. We glorify Love Jesus. you, Jesus. Praise you, Worship Jesus. Thank you, Glory Jesus. to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. म्हजें नांव हेलन. हांव काटीवाल्या भिरगेची. म्हाका म्हयन्याक एक रेतीर करची म्हळ्यार बारीक खुशी. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा डान्स आमचें थंय आसूंक जाय. इल्लीशी अडकळ कित्याक म्हळ्यार म्हज्या घोवाक चड मागणें करूं नाका. ताका थोडे बिटी डिस्टर्बन्स येतात. मस्त उपादरतात शेजाराचे आनी मस्तू येतात. कित्याक म्हळ्यार ताका मागणें करूंक जायना. थोडे बिटी ताका गरज पडल्यार मागणें करूंक जायना. नाजाल्यार करता तो पूण थोडे बिटी ताका जायना. देखून पवित्र आत्म्याची उपाद्र येवंक अडकळी जाताना अनिल पाद्राबान सांगिल्लें तुमी येवन रेतीर मंदिराक बसा. तुमी येवन रेतीर मंदिराक येवन रेतीर करा म्हणून. तशें आबू फादराबांनी म्हाका मस्त सपोर्ट केल्लें मागणें करून रेतीर करूंक आनी तशें म्हाका मस्त खुशी जाली हांगा येवनूच. हांव आमच्या कुटुंबाक मात न्ही हर एका फावटी आमच्या कुटुंबाक मागतना म्हजी भुरगीं जावं नात्रां दुबाय आसात सगळीं आनी हांगाच्या फादराबांक सगळें संवसाराक मागता. एकल्याक म्हाका मागोवंक जायना आनी म्हजें कितें म्हळ्यार हांव मागना. म्हज्या जेजू कडेन सांगचें म्हज्या सगळ्या संवसाराक एक जीव सोडनासतना आशिर्वाद कर म्हणून. तशें म्हाका संतोश जाता आनी म्हाका जेजू म्हणटा तुवें मागना जाल्यार तुवें मागल्यार ह्या संवसारान कितेंय बरेंच जाता आनी ह्या संवसार कितेंय एक बरेंपण जाता. ह्या संवसारान मस्त कश्ट आसात. देखून हांव निज जाल्यार म्हज्या मनांत सगळो दीस हांव मागता. आंकवार सायबिणी सरशीन वचून आनी साक्रामेंतच्या रुमान वचून सगळें मागता रुमान म्हज्या. त्या दाडा म्हाका ह्या संवसारचे कश्ट पळयतना आतां मस्त भिरान दिसतालें. भिरान म्हणजे तो पयस जाल्यार हांवें मागचें. देखून हांगासर येवन मस्त बरें मागणें केलें आनी ह्या संवसारचे सकट लोकांचे कश्ट परिहार जावंक म्हूण मागलें. आतां म्हाका वर्त संतोश जाता. म्हज्या भुरग्यांक जावं नात्रांक म्हज्या भाव भयणींक तुमकां समेस्तांक आनी म्हज्या मोगाच्या फादराबांक सगळ्यांक बरेंपण जालें म्हणून हांव पात येता. Arga antoka Jesu. गीत नंबर ये 60 ये 60. चलया मी घरा देवाच्या मेळया मी बांधांत एक पोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटोया बली देवाक मोगाच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाच्यानो आमची भुरगीं 10वी परीक्षा SSLC और SSC आणि PUCची परीक्षा प्री युनिव्हर्सिटी और प्री डिग्री 11th आणि 12thची एग्जाम बरयत आसतना नैस भुरगीं व्हडा उद्वेगान भरतात. आवय बापूय वडिलां आमी सगळीं उद्वेगान भरतात. कित्याक आमच्या भुरग्यांनी बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडून टॉपर्स जायचे डिस्टिंक्शन काडीचे बऱ्यांतले बरें मुखलें शिकप शिकायचे. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां बसत ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन खंयचेच एग्जाम जावं दी इंटरव्यू जावं दी प्रोफेशनल कोर्स करच्या खातीर बरोवची परीक्षा जावं दी सगळ्यां ती बऱ्या तरान उत्तीर्ण जावच्या खातीर हें मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. मोगाच्यानो एक वारें वादळ आयलें तर विशेष आवड आयलो तर
वय सबार दीस तें उरलें तर आमी राखता केदाळा परतून पावस रावता आनी उजवाड आमी पळयता गी म्हण आनी पावस आयल्या उपरांत एकाच परा पावस रावल्यार आकाशाचेर एक आमकां पावसा दोणो दिसता दॅट इज कॉल्ड रेनबो ऑफ 7 कलर्स रेनबो ताका कोंकणींत आमी पावसा दोणो म्हणटा पावसाचें दोणो म्हळ्यार बाव ऑफ द रेन आनी ते पळयतच आमकां कितलो संतोश जाता आयच्या पयल्या वचपांत आमी थंयसर तेंच घडीत आमी आज नियाळ करता नोयेच्या काळार 40 दीस आनी रात पावस आयलो न्हयत आकाशांत पावस पडलो धरणीच्या भितर तावन जरी फुटल्यो भितर तावन जरी फुटल्यो आनी सगळो संवसार बुडलो देखून बुडतो गोल गोल म्हळ्यार भुंय गोल आकार जावन आसा इट इज येस इट्स ए ग्लोब द होल ग्लोब वॉज अंडर द वॉटर देखून बुडतो गोल आमी म्हणटा आनी 40 दीस आनी रात थंयसर पावस पडलो ताच्या उपरांत सबार दीस 2-3 म्हयने लागले ते उदक संपूर्ण तरान तें सकला जिरोंक भुंयत आनी सुकोवंक ताच्या उपरांत थंयसर पावसा दोणी दिसलें मात न्ही देवान नोये लागीं एक नवो सल्लो केलो देव म्हज्या तुज्या जिवितांत मोगाच्यानो कश्ट आयल्या उपरांत अनवर आयल्या उपरांत समस्या आयल्या उपरांत एक नवो सल्लो करता आनी देव आमकां सर वायटांत ते विघ्नांतलें निवारण आशिर्वादां वयर आशिर्वादां दिता तरी आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया एक घडीभर दोळे धांपया आमच्या जिवितांत कसले कश्ट आयल्यात बुडतुकला बरी आसलें आनी ताच्या उपरांत देव आमच्या जिवितांत पावसा दोणो रेनबो God wants to give us new hope, new prosperity, new blessings, new avenues of God's presence. हे सगळे घेवंक आमी तयार जावया आमची पातकां आमची सुखी आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध घेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हणून तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्या तुज्या खुशा प्रमाणे जियोंक आमकां आधार दी हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन पयलें वाचप मोडाचेर हांव घालता ते दोणू म्हजे आनी पृथ्वेचे मोदें जाल्ल्या सोल्ल्याच्या गुर्त जावन आसतलें उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप चॅप्टर 9:1-13 देवान नोयेक आनी ताच्या पुताक आशिर्वाद दिलो आनी ताका म्हणलें वाडा आनी सडा संवसार बरा पृथ्वेच्या मनजातीक अंतराळाच्या सुकण्यांक धरणीर सरतल्या जीवदाळींक आनी दर्यांच्या मसलेक तुमची भिरांत आसूं तुमचे आदीन ती केल्यान पृथ्वेचेर भोंवताले सर प्राणी तुमी खावयेत जशें हांवें तुमकां रूख झाडां दिल्यांत तशें हें सगळें हांव तुमकां दितां रगत आसलें मांस तुमी खावंक नजो कित्याक रगत जीव आसा तुमचें रगत वरयल्यार त्या रगताचेर हांव लेख घेतालो हारक्य मनजाती कडचे आनी
तेच परी मनशाकडचे हांव लेख घेतलो. हर एकल्याच्या जिवाचे लेख ताच्या भावाकडचे हांव घेतलो. जो कोण एका मनशाचे रगत वरयता ताचेंय रगत वरयतले, कित्याक आपल्या सारक्यासो देवान ताका केला. वाडा आनी सडा सगळो संवसार बरा. देवान नोयेक आनी ताच्या पुताक म्हणलें, आबळे, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतते लागीं म्हजो सल्लो करतां आनी तारवांतली तुमची सवय भायर आयल्यान त्या सर प्राण्यां लागीं, सुकण्यां लागीं, जानवरां आनी रान मनजती लागीं आनी भुंयच्या सर मनजती लागीं हांव म्हजो सल्लो करतां. तुमचे लागीं हांव करतां तो सल्लो हो. परतून केदीस आवरा वरवीं पृथ्वेची देसवाड जावची ना. देवान म्हणलें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर प्राण्यां लागीं केल्या शाश्वत सल्ल्याची कुणां ही. म्हजी दोण कुपांचेर हांव घालतलो. हांवें संवसारा लागीं केल्ल्या कराराची कुणां तें जातालें. देवाचें उतर. देवाचे ओडपकार. श्लोक. सरस्परा सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. सरेस्पर सर्गार्थान भुमीर दिश्ट घालता. हेर राष्ट्रां सरेस्पराक म्हणटात त्या नांवाक भियेताली. प्रिथिवीचे सर राय तुजे महिमे मुखार कवजेतले. सरेस्पर सियोन शार परत्यान उबारतलो आनी आपले वर्ते महिमेन प्रत्यक्ष जातलो. तेन्ना गत आदार नातिल्यांचे प्रार्थना तो आयकतलो आनी तांची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. श्लोक. सरेस्पर सर्गार्थान भ्रमीचेर दिश्ट घालता आनी मुखार जनन घेतलेले परजेन देवाक नावाडचे खातीर ते मुखले संतते पसत इतलें बरोवन आसूं. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक देवान आपल्या महोन्नत पवित्र स्नानांतावन दिश्ट घाली. सर्गार्थावन पृथ्वीचेर ताणें नदर घाली. श्लोक. सर्गार्थान भुंयचेर दिश्ट घालता. सरेस्पर ताचें नांव सियोनाक वाखणटा. जेरुजलेमान तुजी होगळी गाताना तुज्या सेवकाची भुरगीं बाळां सवस्थकायेन जियेतलीं आनी तांची संतत तुजे हुजीर सदांकाल बळटली. तेन्ना जनांगां आनी राष्ट्रांय जमो जातालीं आनी सरस्वराची स्तुती करतलीं. सरेस्पर सर्गार्थान भुंयचेर दिश्ट घालता. श्लोक. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजी उतरां सम्या आत्मा आनी जिवीत. ससनीक जिवीत दितात तीं उतरां तुजेच लागीं आसात. सरेस्पराक जय जय. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. जेजू आपल्या शिसा सांगाता सेजारेया फिलिपी नावाच्या शहरा भोंवतणीच्या हल्ल्यांक बायसन गेलो.
वाटेर आसतना आपल्या शिसा लागीं ताणें विचारलें, हांव कोण म्हणून लोक म्हणटा? ताणें ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर तूं प्रवादे मदलो एकलो म्हणटात. तर जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेदो आपणा विशांत कोणाकय तांणी सांगिनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. आनी आतां मनशा पुतान कस सोंसची, मातब्यार आनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उरची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो. तितल्यार पेद्रू ताका खुशीन आपोवन बेश्टावंक लागलो. पूण तो फाटीं सरन आपल्या शिसा मुखार पेद्रूक बेश्टोन म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना, देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुजे उतरा वरवीं बोगसूंपात आमची वाडोवपा वर्तामचो. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सिमांव पेद्रून व्हडल्या ताळ्यान सगळां हुजीर उद्गार म्हणून सांगलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आपल्या जिविताच्या परिक्षेन तो उत्तीर्ण जालो आनी महिमे बरी जालो. आमी आमच्या जिविताच्या हर एका परिक्षेनी, इस्कालाच्या परिक्षेनी मात न्ही, हर एका परिक्षेनी आमी उत्तीर्ण जायचे जाल्यार हे एक मंत्रा, हे एक उद्गार केदाळे आमच्या काळजांत आसूं दी. तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सकड म्हणा, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हो भावार्थ पातयेणी आमी सदांच जेवया. आमकां आमी उण्या आनी वायना सवें सर्वेस्पर देवाक समर्पण दिवन आमी भेटवणेचें गीत आमी गावया. गीत नंबर C12 C12. Gebundo somya geba काळजामची मोना संगी मागतावा आमी तुजी भुरगीं. घेवुंडो सोम्या घेवा. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आनी आमच्या भावार्थ सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी पण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुपेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून. सर्वेस्परा हे भेटवण्या वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमच्या जिणयेची शाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळोवंक आमकां घटाय मेळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भुबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजे सवें सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सगळ्या रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सस्नीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान.
जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय हो सगी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींचे बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या सम्या म्हज्या देवा तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हाराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सम्या म्हज्या देवा भावार्थसो घुट परगटुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला ओ भावार्थ सुखुट आमी परगडता जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां अणजुस्त गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता औंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगयोन जुझे निष्कळंक पती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नल्ड जॉन्सन जुझे फ्रनाडा मिडनस्विरीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडूनराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें ते प्रार्थन आमी धैर्य घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सोरपातकांतलें सुठय आनी सोर आकांतांतलें वाठय कित्या रजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या स्वस्ता सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाताचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ सो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माय म्हाका सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां शालो
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां सासनीक शांती दिवच्या खातीर कुर्सार ताणें आपली कूड मोडल्या ताच्या रगत ताणें वरयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D64 D64. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषाणात पिजिनियेचे दैवी किणांत आमकां मोगान एकठांवचे ती सोम्या देणे तुजे जिविताचो उंडो तुमकां हांव दितां ससनी जिविता तुमकां हांव आपयतां घेया खाया अमर जाया सर्गीचे माना कावदा दोसया. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू, जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय. काळजांत आयलाय. तूं जावन आसा एक खरो क्रिस्त. खरो क्रिस्त म्हाका पातकांतलो सोडोवचो आनी म्हाका सासनीक जिवीत दिवचो. तूं जावन आसा देवाचो एकलो सुपूत. वय समियान जेजू, तुजे थंय हांव एकवटतना म्हाका सासनीक जिवीत लाभता. म्हज्या बापा लागीं हांव राजी जाता. ह्या दैवीक एकवटांत सदांच रावोंक म्हाका तूं फावो कर. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. आज संजेर हांगासर वस्तीचे रेतेर प्रारंभ जाता. तुमी ह्या मोगाच्या आयतारा दनपारा पर्यंत रेतेरेंत रावा. सांगात आमी देवाची कृपा जावन घेवया. येवच्या आयतारा 20 आनी 3 तारखेर दैवीक रित्रिमंतीच्या कंपाउंडांत आसचें पावला एंड कावन्सिलींग सेंटरांत उचित कॅन्सराची परीक्षा तपासणी आसता. सो इट इज फ्री. इट इज कंडक्टेड बाय फादर मुल्लर्स चॅरिटेबल हॉस्पिटल. सो देखून मोगाचें न्हू तुमकां एक बरो अवकाश गळसिया येवच्या आयताराय हांगासर तुमी या. शनिवारा एकादशीच्या रेतेरी खंडी जावन तुमी येतल्यात. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर F8 F8. क्रिस्ता संगी समकया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीती शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे साथ दिव्या क्रिस्त्राया. भाऊ बहिणी परी एक पोटा एक कुटुंब जावन जियेव्या एक कुटुंब जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या क्रिस्ताचे रास परगट्या. मोगान सेवेन स्वार्था भिने जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या. अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवोसया सोम्याचेर मात बरवोसया. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.